चिंचिणी एका घराक उज्यान पेट घेतलो। घरांत रावपी 65 वर्सां पिरायेचे बायलेक जाग्यारच मरण आयले। कुंकळी पुलीस आणि उजो पालोवपी दळान सुवातेर धाव घेतली। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आमी आसात ते चिंचोणे आसात आनीक चिंचोणे एक इन्सिडेंट जालो राती आनीक ह्या आमच्या फाटल्यान जें घर दिश्टी पडटा ह्या घराक भाव आनी भयण जी आसा ती रावताली आनीक खंय तरी रातचो एक कसो तरी उजो लागलो। ते दोगांय जी भाव भयण रावताली तांकां कळना, तांकां उजो लागतरी तांणी पालोवपाचो ट्राय केलो पूण तो आटोवंक येना जालो। मागीर भाव जो आसा जो घराचो ओनर आसा तेजे फुड्यान गेलो आनी ताणें सांगलें की असो असो जाला। त्या घराचो ओनर प्रे करताले, ती प्रे सोडून तेणी येवन हो उजो जो आसा हो कंट्रोलाक हाडलो। तेजे नंतर फायर ब्रिगेड येयली पूण एक वायट दिसता आनी दुर्दैवी घटना म्हणटची जी भयण भितर उजो पालयताली ती खंय तरी मरण आयलें आनीक मागीर फायर ब्रिगेड पावन फायर ब्रिगेडीन आनी कुंकळी पुलिसांनी आनी स्थानीक जो घराचो ओनर आसा हेणी ताका रोखडोच हॉस्पिटलांत व्हेलें पण हॉस्पिटलांत पावचे पयलीं तेजी डेथ जाल्ली। आज खरें दुर्दैवी घटना जी आसा ही चिंचोणे गांवाचेर पडले कडेन आसा आनी केले कडेन आसा। जालो घराक उजो पेटोवन ती एक आमची जाणटी बायल सोंपल्या दुखाची खबर तेजी मे हर सोल रेस्ट इन पीस। आनी तेजो भाव आहा ताका घोटाय दिवची देवान। हे इन्सिडंट ताणें चयलो तोय थिंगाच आहलो फाटींच ही दोगांय आमची एक्चुअली बोरीची कांय वर्सां जायते वर्सां जालीं चिंचिणी गांवांत रावतालीं भाड्यान त्या रुमांत रावतालीं। ती बायल आहली ऑलमोस्ट 70 इयर्स आनी तेजो भाव आहलो तो 75 इयर्स। आनी ते गांवांत बाजारांत कितें पेपर जावं फुलां काय वाती करून ते आपली पड भरी ती। सो फाटींच्या एक म्हयनो आदीं ते बायलेक एक्सिडेंट जाल्लो, एक्सिडेंट हॉस्पिटलांत हाडली। सो ती काल ती पोत बेडार आसताली, कसलो सपोर्ट घेवन चलताली पूण जेन्ना उस पेटलो ती बेडारीच उरली। आनी तो भाव ताका मातसो ओल्ड एज जाल्लो तो ट्राय केलो आसता ताणें। सो तो भायर चलोन लागलो पूण त्या धाकटेंशें घर तें ऑलमोस्ट म्हाका दिसना 10 स्क्वेअर मिटर पासून ना तें। आनी तें सगळें तितून तें सिलिंडर आहलें मागीर तेंची गॅस हो बी सगळें थिंगाच आसतालो। सो कितको उजो पेटलो तोय खबर ना कित्याक गॅसाचेर जालो ना तो, कित्याक गॅस सिलिंडर बी सगळें तशें जाल्लें। सो पूण एक थिंग एक वायट दिसता कितें आमची जायते फावट आमी डिमांडूय घायल्लो घर आमच्या गांवांनी रस्ते बारीक आसतात आनी आमची कुंकळ्ळी फायर ब्रिगेड आहा ती व्हडली धाकटे रस्त्यान भितर सरना। सो आमी डिमांड घातलो आमकां धाकटी एक 3 मिटर रोडाचेर पास जावपाची फायर ब्रिगेड दिवची म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि भक्ती पै बाळगी।